गुड इवनिंग सगळी कशी हाय तुमी आहाय न्हू बरी आमी हाय बरी कालची ट्रिप बरी जाली आनी मागीर सगळे सिडीज हांवें तुमकां गायले ते तुमकां कशें दिसले ते सांगाय म्हाका. 3 4 सिडीज कित केले ते सगळे डिटेल्सान दाखयला. स्लिपर्स रे हाडले हा कालचो. सो ए तूं भायर तरी नाका. मिस्टी बॉला खोदलेचे ताका व्हरला व्हरोन हाडला डॅडीन आनी मामी गेल्या न्हंयेना ताका लागून तें बसोला. यो गो यो गो बेगीन यो. भायर वयताय मातशें हिंगा हाडपाक चड पयस. Misty sitting on the chair. See मिस्टो मिस्टी बॉला कोदेलीचेर आतां आमी ते Give go second, give go. Mister, give second to Baba. Okay, good boy. Good morning. कालचो ब्लॉग हांव कंटिन्यू करता. काल हांवें थोडोसो ब्लॉग केलेलो सकाळीं आनी मागीर सांजचो तेजे उपरांत कांय शूट करूं ना. मागीर आज कॉमेंट्स करता. आज जालें ऑलमोस्ट 9:20 जालें. बाब गेले स्कॉला. आज लेट जालो उठपाक. म्हाका उठोन 8:30 जालें. बेगीन बेगीन बाबागे केलें मागीर धाडलें ताका इस्कॉला. आनी मागीर आतां हांवें चोवया आयचो डे कसो वयता, कितें रुटीन वयता, कितें तें चोवया आयज कशें कितें तें. ओके मागीर मेळटा. तूं बोला तें सकाळचें येता बाब इस्कॉला वयच्या टायमार तें आनी बुबू दोगूय येता न्हय मोटू. हांवें मागे व्हिडियो गायलो चिचोणचो आनी ताका दिलो चोवपाक. डेलीत बॉल आली चोयता चिचोलचे घराक मेमरी तेगे अशी बेकार चेपडी हालयता पूण आपूण तिका रावतालेलो तें उगडे आसा. आनी आतां आमी न्हेसलें मातशें काम आहा म्हूण भायर सोते वयताय तें मुखार कळटलें. अरेंज कोता बगर करून दवरतो तो बगर हा दाखय तुमकां कुजिना. Hi good morning. Hi guide morning guide. खंय तुमी? हांव बरी. हांव हांव बरो तुमच्या भोवण्यांनी. आतां खावपाक हांव बगर करता खावपाक आमकां. आनी मागीर रेसिपी दाखयलेली आहा तुमी थिंगा पळोवंक जाता. Thank you. बगर करता रेसिपी ऑलरेडी हांवें शेअर केलोली आहा. आनी आतां आमी वयताय भायर सोदताय मोचू म्हणजे मोचू भोंवला मोटू बसयला थिंगा बाबाक घोडे देडीकू हाडूंक पडटलो कितें आमकां खबर ना कितल्या पावतो ती. आतां कॉल येयलो ना जाल्यार बेगीन भायर सोदतो आसलो बाबा पावो न्हू भायले भायर वयतो आसलो. म्हणटकीर कितें कोताय नासता येण्याचें थिंगा बॅग सोदता म्हाका न्हू जागा आसना दवरपाक. हांव खूंय दवरता खूंय मेळटा थिंगा दवरता. मागीर मामी बोब मारता चोयता सोदता बॅग चोय हिंग दवरला तेशी सोदताले खूंय दवरप मागीर थिंग ना थिंग सारकें सिस्टमॅटीक थिंगा आसता. थिंग मागीर कोण सोदून दितलो थिंग सारको सिस्टमॅटीक जाता. एक चलो आतां कितें. ओके मागीर मेळटा. सो गायज इचे मारता वयल्यान रावल्या कोणा तरी मातशें मागीर वयतली एपार हाडपाक. आयज पार्किंगूय बरें मेळना म्हाका मातशें मोदें कशें लायलें दिसता म्हाका वयर. आतां चोवया. Hi guys, good morning. कशें आहा तुमी सगळीं? आसा गो सगळीं बरीं? च्याव पिली? आमी च्याव पिवन येयल्या आर्गांव च्या पिली. चोया ती कोणाक रावल्या आमी ती येयल्या उपरांत मागीर वयता मुखार केन्ना येता. आयज आमगेर जालें ती कोणा मेवपा जाय आलो ती मेवली. खंयच्या कृष्णा गेलेली च्या पिली. च्या न्हू कॉफी कॉफी लावर न्हू. मुखार वयता पळय तुमकां चोयता. 7 हा रे. ते पयले गायज आतां गेले फुलां मोचे मामी गेले आनी आनी सो गायज आमची गेली सबस्क्रायबर बी मेळोली. पाचे नवें बॅग गेला बाबा. हो भुरगो आसता चोय. कडे गेला ती बॅग देना. मागीर शॉपिंग जालें. आतां येयल्या नुस्त्या बाजारान आमी. नुस्त्या बाजारान मामी गेल्या नुस्तें चोवपाक. तेन्ना भरपूर कोड्डी मामीक सांगलें तेन्ना घेवन या म्हणून. खूब लोक आहलोलो तेन्ना, पूण मामी म्हणलें नाका नुस्त्या गाडी वास येतलो आमकां, खबर ना आमकां कितू टायम लागतलो तो म्हणून. आतां जालीं 12. आनी आयज मडगांव म्हाका एक इन्स्टंट जाला. एक शॉपकिपर मेळ्ळो म्हाका, सामको सूज मनीस, सारको सूज सूज जाल्यार सूज मनीस सारको सूज. आतां शॉपाक नांवूय घेयना कांय ना, तें म्हाका नाका लोकांगे शॉपाक हें करपाक. पूण एकदम सूज मनीस, चोर सारको चोर, व्हडलो आसता चोर तो. पयशे घेयल्या एक वस्तूची आनी दिल्या दुसरी वस्त. वयल्यान सांगता हेजीच वस्तूची हेच वस्तूची तुका एवढे पयशे घेयल्या खंय. आनी सुबेज घेवंक ना. कोण भासाभास करतलो त्या मनशा कडेन काय म्हळ्यार सोडून दी म्हळ्यार तूं कितें तुजी चोरपण करता ती तुकडे दवर म्हणल्यार हांव येयलां. तें बी म्हाका अशें आमकां कितें अशें हेजें न्हू तें. हांवें सायबिणीक लागून ती झीप बॅगां घेयलोली. झीप बॅग घेयल्या ती सायज व्हडली दिली, व्हडली दी म्हळ्यार पयशे बी हांवें पे केले तेका. व्हडली दी रे म्हळ्यार झीप बॅगाची तीच सायज दिल्या आनी गेला. आनी व्हडली ना खंय. आनी जीपे केल्या तुका परतून आनी पयशे मेळपा ना न्हू. कॅश तरी दिले जाल्यार पयशे दी रे परतून, हें नाका आमकां म्हणूंक शकता न्हू. हांव सारको सूज मनीस मेवलो. फर्स्ट टायम म्हाका मारगांव व्हडलो एक्सपिरियन्स जाला. ताका लागून मारगांव त्या शॉपार आनी हांव केन्ना पावोन दवरपा ना. पयशे चोरता त्या शॉपार कितू लाखां चोरता म्हूण जाण कोण, कितू लोकांक अशें चोरून खायले कोण जाणा. मागीर तरी सोडून हो तूं दी मागीर तर चड पयशे चोरूंक ना. मागीर थोड्या पयशांची गजाल ती. आतां म्हाका ती झीप बॅग हाडल्या ती नो यूज. आतां ते झीप बॅगां कितें करतलें हांव? मामी व्हडलो गोंयांक येतो मागीर व्हडली बॅगां. सो मामी येयली. ओके मागीर मेळटा तुमकां. आमी घरा पावली. हेचे झीप बॅग नाडून दिली तेणें म्हाका. हांवें दुसरें सांगलोलें आनी म्हाका तेणें दुसरें दिलें. सो ती म्हाजी व्हडली जाय आसलोली. आनी रेटूय म्हाका व्हडले हेजी रेट दिली. काळ्या पयशे म्हाका कडसून जीपे आनी दिल्या धाकटी. सूज मनीस. तुमकां दाखयता कितें हाडलें तें. हाडलां हांवें हाडलां तें ना अशें कितें एपार जालो न्हू तो हाडला. म्हाजी तकली इतू फिरोल जाणा म्हाका तें झीप बॅगां तशें केलें म्हणून. कितें नाडून दिवपा जाय आसलोलें तुका हाडलें. व्हडली सायज ना जाल्यार तूं सांग न्हू व्हडली सायज इल्ल्योश्यो हांवें पावपा ना तें तुका म्हणून. चोर खंयचो. हांव एक्सायटीड आहा कित्याक तेका bag. What mama brought for you रे? Chocolate. Chocolate and bag. Bag. You like the bag? Yeah. Okay, thank you. I like chocolate. Okay. So bag हाडल्या ते गेली तेका हाडला थोडोसो एपार हाडला. टावल घेयले, मोचे घेयले मामीन आपल्या. आनी रोजी कडेन एक पिकल पाक घेयला तेल्ल्यांचें. मागीर फेब्रुवारी फाटल्या दिसांनी हाडूं नासलोलें तेन्ना बंद नासलो न्हू तोंडये लागून हाडूं ना. आयज हाडलें तें कडेन तेल्ल्यां पिकल. आनी जालें आतां जाल्यार आतां काशें जालां. मागीर मेळटा तुमकां. मूड ऑफ जाला ते अंकला लागून अशें केलें म्हणून. म्हाका अशें लायक ना अशें तुमी सांगील तो प्रोडक्ट दिना दुसरो प्रोडक्ट दिता जाल्यार मागीर मूड ऑफ जाता न्हू तेका लागून. आनी ते बी आमगे सायबिणी लागून न्हू तुमी अशें कशें करताय सांगलां सायबिणी म्हणून देवाची वस्तू अशें केलें म्हाका आनी हें जाता. तें तेगे तेका मेळटलें. ओके मागीर मेळटा. आयज शूज हाडले ते आनी टॉप हाडला जो तुमकां सांजे दाखयतलें कित्याक आयज न्हू आमगे नोयेन. ओके हांव गेल्यार वयतलें. म्हाजी मोस्टली गॅरंटी ना वचपाची आयज मिसा. म्हाजी न्हू आयज दीस न्हू साप बरो असो ना. वयता थिंगा न्हू आयज म्हाका I don't know. म्हाका आयज सगळें वयता थिंगा बरें कशें लागोंक ना. चोयता थिंगा बरें दीस मागीर बरो असो ना. बरो मनशां मेळोंक ना म्हाका. खंयच्या शॉपाचेर बरो मनशां अशें हें जावंक ना म्हाका. म्हाका आयज बरें बरें एक्सपिरियन्स. म्हाका अशें बारीक बी तें कितें हें जालें न्हू वायट दिसता, खूब वायट दिसता. सो आयज बरें एक्सपिरियन्स ना आसलोलें मागेलें. खूब वायट दिसलें म्हाका. बॅड डे टायटलूय घालतलें हांव बॅड डे म्हणून. सारको बॅड म्हणल्यार बॅड डे. अशें पयशांचें अशें ना, पूण म्हाज्या मनान चड कितें सायबिणीक लागून हांव करता. सायबिणीकाचें अशें कशें तें आनी कोणें तितून कितें केलें न्हू म्हाका साप बरें दिसना. मागीर सांगपा न्हू. ओके आतां हांव जेयता आनी मागीर मेळटा. आयज तुमकां आतां राती कोण मेळटा कितें आनी कांय शूट करूं ना. तकली मातशी चड जाली कशी तेका लागून आतां दोल्याचेरूच करपाक बटाट घालून. आनी आतां म्हणल्यार ब्लॉगूय काबार करता. If तुमकां आयचो म्हाजो ब्लॉग बरो दिसला जाल्यार लायक करा, शेअर करा. आनी कोणाक कोणाक अशें एक्सपिरियन्स जाता केन्ना शॉपाचेर वयता आनी तुका एक रेट पयलीं सांगता आनी तूं एक वस्त घेता आनी दिता टायमार तुका दुसरी वस्त कवराक घालून पेपराक घालून दिता आनी तूं मागीर वाटे येवन चोयता, गाडयेन येवन चोयता पळय ती वस्ती मागोवंकूच आसता, तुका ल्हान सायजीची वस्त दिता आनी परतून आनी कोण वयतो थिंगा डिस्टन्स आसता केतल्या व्हडल्या आनी ते रेटीचेर प्रमाणे ते ओके कशें पेट्रोल डबलाचेर रेट पडटा आमकां. सो फॉरगेट it म्हणून येयलें कोण कितल्या कितल्या जाणांक अशें हें जालां तें म्हाका सांगाय ओके कमेंट सेक्शनान. आनी आयचो ब्लॉग हिंगा काबार कोत्ता. होप सो तुमकां बरो दिसलो म्हूण लायक करा, शेअर करा आनी कमेंटान सांगा. बाय.